गरजेचें. म्हादय खातीर ह्युमन चेन महेशान सांगला प्रमाणे 20 मेक जातली पणजे. सो ताज्या खातीर एक इम्पॉर्टंट एक युनीक अशी अपील आमकां करपाक जाय आनी ती म्हणजे 16 जानेवारी 1967 ओपिनियन पोल जाल्लो गोंयांत. हो हिस्टॉरीक असो ओपिनियन पोल. तेन्ना ताजो जो मेन लिडर आशिल्लो त्या मुवमेंटाचो, तो मुवमेंट हाच्या खातीर केल्लो की गोवा महाराष्ट्रान मर्ज जावचें न्ही, एक सेपरेट आयडेंटिटी गोंयची उरची. ताजो मेन लिडर जो आशिल्लो तो तेन्नाचो फर्स्ट लिडर ऑफ ऑपोजिशन लिडींग UG पार्टी वॉज आनी पणजेचो पयलो आमदार दोतोर जॅक de Siqueira. दोतोर जॅक de Siqueiraन तेन्ना along with many others हो लढो दिवन गोंय महाराष्ट्रान विलीन जावपाचें ताजे पासून वाचयलें आनी आमची गोंयची वेगळी अस्मिताय अशी तिगून उरली. आनी तीच लिगसी तेन्ना गोवा वॉज सेव्ड फ्रॉम मर्जर आनी आतां वी हॅव टू सेव आवर म्हादय रिवर फ्रॉम गेटिंग मर्ज इन टू कर्नाटका. सो तो सेव गोवा मुवमेंट आशिल्लो फ्रॉम मर्जर आनी आतां सेव म्हादय हो आमचो जो इशू चलता आनी त्या हाज्या खातीर एक युनीक आमी ताका टच दितात. अलॉंग विथ आमी अर्थविस्ट कलेक्टिवान तो इनिशिएट घेतला, मिरियम कोशीन इनिशिएटीव घेतला आनी वी एज सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंट सपोर्टेड अलॉंग विथ गोवा हेरिटेज एक्शन ग्रुप. So that uniqueness is the grandson of that tall leader, Dr. Jack de Siqueira, that is Jack Ajit Sukija, आमच्या बरोबर आसात. आनी दोतोर जॅक सिकेराचो नातू ह्या नात्यान आमी सबंद गोंयकारांक अपील करतात की ताणें हो कॉल दिला, ताणें अपील करता फूल गोंयकारांक. तेन्ना जशें गोंय वाटावयलें आतां म्हादय वाटावपाची गरज आसा. सो आमी दोतोर जॅक सिकेराच्या नातू जॅक अजीत सुखीजा आसा आमच्या बरोबर, ताका आमी सांगतात की ताणें अपील करचें गोंयकारांक की व्हडा संख्येन तुमी म्हादय ह्युमन चेन जॉयन जावपाची ऑन 20th May 2023 between 4 to 6 पणजे. So I request Jack Ajit Sukija to make that appeal to all the Goans. Movement हा कर्नाटकान डायवर्जन केला हांव म्हणटालो हो मंगल पांडे मुवमेंट ऑफ 1857 पासून. कित्याक म्हादय खूब इशू हा, लेकिन आनी हो एक इशू हा तो कर्नाटकाच्या डायवर्जन साकून स्टार्ट जाता. आनी आमकां आतां कळोंक जाय की म्हादय आमकां कितें दिता इन दीस एरा ऑफ क्लायमेट चेंज. वॉट डज इट रियली गिव अस? ते आमकां ड्रिंकींग वॉटर दिता, ते आमकां एग्रीकल्चर सपोर्ट करता, इट प्रिवेंट्स सम फील्ड्स फ्रॉम बिकमिंग सॅलायन एंड आमची बायोडायवर्सिटी राखता. तो हेका लागून इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट ऑल ऑफ अस हॅव अ कनेक्शन विथ म्हादय एंड द बेस्ट वे टू डू इट इज बाय कमिंग एंड पार्टिसिपेटिंग एंड सीइंग द म्हादय. And from there, I think from this connection, a lot of positive ideas will come. We'll get ideas how to take this movement forward and convince the government. Because I think in Goa, it is only when people come together and there's a mass movement, the government gets convinced about something. So it is my earnest appeal to each and every Goan and also everyone living in Goa and who loves Goa to come and participate in this movement. Give us 2 hours of your time from 4 to 6 p.m. Wear white and blue. Get your white and blue scarves and dupattas and get your water, and we're just going to celebrate the existence of Madhai. Just go and admire it, know its beauty, and we'll have artists, musicians and poets who will sing and talk about Madhai. And from there, we will look how we can take this movement forward. It is not really a criticism or anything. It is a celebration of Madhai as it exists, and from there we will see how we go forward. So once again, I request each and every person in Goa to give us these 2 hours, and from there we'll make this into a mass movement again. Thank you. Namaskar. सेलिब्रिटीचे सांगता हांव, राजकीय पक्षाचे सांगता
आमी सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीक जे आसा ते मेळिल्ले आसा. काल प्रज्वल सर आनी ग्रूप काँग्रेस पार्टीचे अध्यक्ष अमित पाटकर हांकां मेळिल्ले. आज बाबजाय सुद्दीच्या हेच्या पयलीं बीन तेंचे कडेन उलयले. परत आज गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष बाबूजी सरदेसाय हांचे कडेन उलयले. बाबजाय सुद्दीच्या आम आदमी पार्टीच्या अध्यक्षां कडेन उलयले, आनी आमदारां कडेन उलयले. अशें सगळ्या पार्ट्यां कडेन उलोवप चालू आसा. आयज तो आमचो जे जितले उरले आहेत बाकीचे तेंचे उलोवणे आमचे पूर्ण जातले. त्याच बरोबर जे NGOज आसा तांचे कडेन उलयले आनी काही ग्रुप्स जे कल्चरल ग्रुप्स आसतले ह्याय ग्रुप्सां कडेन उलोवणे चालू आसा. कारण ते परफॉर्मन्सीस जे आसा ते म्हादई रिलेटेड परफॉर्मन्सीस करचे अशें आमचें म्हणणें आसा. म्हादई मुद्दो किंवा म्हादई एक आयडिया घेवन परफॉर्मन्स करचे अशें मुद्दो आसा. सो अशा लोकां कडेन आमी उलयल्या. अशा प्रकारचे परफॉर्मन्सीस 7 पॉयंट्सांचेर जातले. सो लोकांनी मॅक्झिमम संख्येन येवचे आनी एक तर जशें जॅक बाबा म्हटलें की वी आर सेलिब्रेटिंग द एक्झिस्टन्स ऑफ म्हादई. सो तशेंच बाकी अख्ख्या गोंयच्या लोकांनी म्हादईचें एक्झिस्टन्स जें आसा आतां तें सेलिब्रेट करपाक 20 तारखेक 4 ते 6 ह्या टायमार ह्या ह्युमन जॉयन जावचें सगळ्यां कडेन विनंती आसा. आमी CMाकूय इन्विटेशन दिलं. ऑनरेबल CM we have kept an invite. Every minister we have dropped an invite. Some of them have said that for other commitments they can't make it. The others said they would get back. So we are welcoming, we are calling each and ते दिशाभूल तांचे ते हे पॉलिटिशियन्स जे दिशाभूल करपाचे धंदोच आसता. सो आमचे ते आमकां लागना. आमचे एज अ पीपल ऑफ गोवा वी हॅव कम टुगेदर आनी म्हाका दिसता डेफिनेटली इट हॅज अफेक्ट ताजो इफेक्ट आसा. आतापर्यंत जे आंदोलनात्मक काही घटना ज्यो घडल्या त्या हाज्या प्रमाणे लक्षात येता की पॉलिटिकल पार्टी किंवा रुलींग पार्टी जी आसा भारतीय जनता पार्टी ताजेर बरोचसो प्रेशर जो आसा हो माउंट जाल्लो आसा. म्हणून त्या दिसा सुद्दां जेन्ना एका कार्यक्रमाच्या वेळार बाय हेमा सरदेसायान जेन्ना तांकां विचारलें की तूं म्हादय खातीर म्हादय वाचोवपाक जाय खातीर तेन्ना मुख्यमंत्र्यान मायक ओडून घेवन आपूण आपली म्हादय वाचयतलो हें ताका कमिटमेंट परते दिवचें पडलां. म्हणजे काहीसो प्रमाणात ज्या ज्या ठिकाणी खंय खंय वता थंय ते असे प्रश्न सरकाराक उपस्थित जातले आणि सरकाराचेर दबाव जो आसा हो उरतलोच. आणि म्हाका जाल्यार अशें दिसता की दीस गव्हर्मेंट आतां तरी तांच्यांनी सादूर जावचें आणि म्हादय सद्याचे उदकाचे जे इश्यूज चालू आसा वेगवेगळ्या वाठारांत उदकाचे उदक कमी जाल्लें आसा. जर तुमी ओपा जर केलें जाल्यार ताची पातळी जी आसा ती कमी जायत गेल्ली आसा. हाचें रिजन कितें तें गव्हर्मेंटान फायंड आवट करपाक जाय. कारण कळसा नल्ला इज ऑलरेडी डायवर्टेड. भंडुरा जो आसा तो सध्या आसा ताका लागून एटलिस्ट आमकां गोंयचेर वेगवेगळे लोकल फोक डान्स किंवा जे आमचे लोकल काही नृत्य आसतली किंवा आमचे लोकल ढोल ताशे आसतले अशे वेगवेगळे कार्यक्रम जे आसा ह्या 7 पॉयंटाचेर जावपाचे आसा. ह्याका लागून आमी जे सेलिब्रिटीज आसा जे गोंयकार सेलिब्रिटी आसात तांकां सुद्दां आमी कॉन्टॅक्ट केल्ले आसा आणि तांच्यांनी एश्युअर केला की दे आर जॉयनिंग फॉर दीस ह्युमन चेन. एज फार एज अदर NGOज आसतले किंवा पॉलिटिकल पार्टीज आसतले हांकां सुद्दां आमी आव्हान केलां की तांणी ह्या ह्युमन चेनाक येवचें आणि सहभाग दाखोवचो आणि ह्या म्हादय खातीर आमी राखणदार आसात हे तुमी दाखोवन दिवचें आणि आमी म्हादय खातीर सदांच आसतले. म्हादय जोपर्यंत गोंया खातीर येना तोपर्यंत वी आर फायटींग फॉर म्हादय. हांव प्रज्वल साकारंदे सरान पॉलिटिकल पार्टी हॅज ऑलरेडी एक्सेप्टेड. आता जशें सांगलें तशा प्रमाणे काँग्रेस हॅज ऑलरेडी सेड येस, गोवा फॉरवर्ड हॅज सेड येस, देन आम आदमी पार्टी हॅज सेड येस. सो तशें सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांनी आपलो सहभाग जो आसा तो केल्लो आसा. हय ऑफकोर्स इतल्या लेवलाचेर तो पावलो न्ही मुवमेंट. म्हणजे अदरवायज ब्लँकेट डायवर्ट करून वचपाचें तें जावना. सो आय डेफिनेटली फील दॅट तेन्ना 30 डिसेंबराक महेशान नदनाथान जेन्ना आझाद मैदानाचेर कॉल दिल्लो 30 डिसेंबर दिशाभूल करपाचें सगळ्यांक लोकांक कितें